Like, subscribe and get notified. After the heat generated with the statements by Priol MLA Govind Gaude and Chief Minister Pramod Sawant that BJP will contest all 40 constituencies including Priol, there was what they called as courtesy call between MGP President Deepak Dhavlikar and BJP State President Damu Naik. Deepak denied that he had said that CM was misguided by someone. The centre has told us to work together, he disclosed. BJP State President Damu Naik insisted that the BJP is working in all constituencies and at the same time said MGP is a coalition partner. ताका हांव मेळूंकूच ना हें आनी गडबडीत सो ताका मेळून एक चर्चा राजकारणाचेर राजकारण घ्या. तुम्ही दिल्ली वचून येयल्या हालींच मेळोन येयल्या तेंच्यांनी तुमकां बरो प्रतिसाद दिलो बरो आमकां प्रतिसाद तेचेर कितें आयज चर्चा बी जाली हय म्हणजे एक कडेन रावपाची आनी ऑल इज वेल. ऑल इज वेल. तुमी सांगलेलें सर दिल्ली वचून येयले उपरांत तुमचें ऑल इज वेल जाता. पयलीं पसून ऑल इज वेल आशिल्लें. हय दिल्ली एक कितें सदिच्छा भेट घेवपाक गेल्ले तेन्ना जो प्रकार घडलो सो तो कानार घालून आयलो. तुम्ही म्हटलें की तुमचो एक स्टेटमेंट आसा की सीएम सराक कोण तरी मिसगायड केला. ना तशें म्हणूं ना हांवें म्हणूं ना. पळय थोडे पेपरवाले आनी थोडे जे हे पळय आसा न्ही कोण प्रेस आनी सोशल मिडिया ते पेटोवन घालपाचें काम मॅच पण तुम्ही अशें म्हणूं ना की कोणा मिसगायड केला सीएम ना अशें काय चुकलां आसत कितें आयकलां आसत हेचेर मिसगायड म्हणटा जाल्यार सांगू ना कारण सीएम सरान मागीर म्हटलां की सीएम सराक आमी तशें कॉपरेटीव कॉपरेटीव कितें उलोवपाचें रिशफलाचे हालचाली चालू आहा तुमचें कितें आनी पळोवपाचें. बट आतां म्हाका सांगा सर 2027 तुमची आनी BJPची सामना जातली परत एकदां तुमी टिकेटीचेर बसतले तुमचे हेजेर बसतले तेन्ना तुमी कितें करतले. हय 2 वर्सां उरलीं एक 20 म्हयने उरले. आमी मनोहर पर्रीकर बरोबर आसतना आमी केल्ली न्ही युती. हय हय आमी केल्ली न्ही आमी करूं नाशिल्ली न्ही आनी कितें आमी समविचारी न्ही. हिंदू वोट्स आमची हें जाता बायफर्केट जाता वी हॅव टू ब्रिंग इट टुगेदर. पूण ह्यो भायर पडपी अफवांचेर काय म्हाका युतीचेर परिणाम ओके सोशल मिडिया आनी हे पळय आसा न्ही तो आज गैरसमज थोडे पसरयता. बट तुमी कंटेस्ट करतले त्या टायमार न्ही नाजाल्यार रिटायर ना रे पॉलिटिक्साक कितें आसात न्ही आमी ते मागीर ठरतले न्ही. आयची भेट ठरताले सगळें ठरतलें न्ही मागीर आत्तां उलोवन तेचेर फायदो ना न्ही. आयची भेट ही सदिच्छा आसली. सदिच्छा भेट दामू आनी हांव पयलीं वचून फ्रेंड 1980तल्यान ओके. दिल्लीचेर मातशें सांगा आशिल्लो 2 गजाली मारून येवन आयलो. दिल्लीचेर मातशें सांगा न्हू सर दिल्ली तुमचे कितें चर्चा जाली. कांय चर्चा न्ही वील टेक केअर म्हणलें न्ही. कितें टेक केअर म्हूण सांगलें सर. वील टेक केअर आमी सांगलें युती फुडें वचपाक जाय 2027 आमी बरोबर उरपाक जाय. 2029 आमी एक सीट गेलो लोकसभेचो दोनूय हाडपाक त्या पद्दतीन काम करता. एक सदिच्छा भेट तांची अध्यक्ष जाल्या उपरांत ताणें आमकां पत्री धाडून अभिनंदन केल्लें फोनाचेरूय आमी उलयले मेळिल्ले आनी प्रत्यक्ष अशें मेळून आशिल्लें. इतलें निमतान आतां फाटले हालीं 2 दीस पयलीं युतीचो बी बोवाळ जालो. तुमी स्टेटमेंट दिलें त्यांनी स्टेटमेंट दिलें सीएम सरान स्टेटमेंट दिलें त्या बाबतींत कितें चर्चा मागीर दीपक ढवळीकर दिल्ली गेले मागीर दिल्लीसून आतां परत आयले. तेचेर कितें चर्चा जाली आयज तुमच्या टायमार. आमच्या सरकारान ते मोगूच सहभाग आसा न्ही सो आमचे बरोबर ते आसा आनी पक्षाचे तेय आपले त्या वटेच्यान आपलें काम करता आमी आमचें काम करता. म्हणजे 40 मतदारसंघान संघटन वाडोवप हें आमचें काम. ओके. आतां 1.5 वर्स उरले सर आनी सीएम सरांनी एक स्टेटमेंट केल्लो की प्रियोळ मतदारसंघ तेंचे आसतले म्हणून आनी कोणीय प्रयत्न केलो. मतदारसंघाची वांटणी मतदारसंघाचें हें आमी तसले कांय गजाली कांयच कोण उलोवपाक वचना आनी कांयच ना. आमी भारतीय जनता पार्टी ह्या प्रत्येक मतदारसंघान आमचे मतदारसंघान कितें ना कितें संघटन मजबूत करता आनी सगळ्या संघटनाच्या माध्यमांतल्यान आमकां येणाऱ्या हातूंत 27 करपाक जाय. 27 आसा ती फक्त टॅगलायन बेश्टीत यमक जुळोवपाक लागून न्ही ती 27 म्हणटा यमक न्ही तें वास्तव चित्र आसा तें लोकां फुडें.
सर हालींच 2 दिसां पयलीं तुमची मिटींग जाली IMD, तेन्ना तुमी प्रेसान एक सांगलें की पक्ष सदींच एक भुमिका मांडटा आनी पक्षाचे मंत्री आमदार हे जे केन्ना भायर उलयता ते तेंचे वैयक्तीक मत आसता. अशें दिसना की पक्ष म्हणून तेंचेर मातसो वचन आसा, वचन डेफिनेटली आसा. तुमकां कितें दिसलें की तांचेर हें ना, तांची डिटेल बातमी सगळी आसा ती हायकमांडाक की आमी म्हणजे ज्या ज्या जाग्यार पावोवपाचें पावयतात आनी योग्य टायमाचेर एक्शन जातली म्हणजे जातली. पार्टी कशें कोण हलक्यान घेनाका. हांगा सुद्दां पद आसा तें जबाबदारीचें पद आसा. हांवें बी जबाबदारीपूर्वक विधान करूंक जाय आनी कोणाचेर फेवरिजमूय तर ना. हो आमदार म्हजो लागींचो किंवा तो कार्यकर्तो म्हजो हें तसलें कांयच ना. जो पक्षाची आड आसतलो, शिस्तीच्या भायर आसतलो, तो कितलोय म्हजो मित्र सुद्दां आसलो जाल्यार सुद्दां परफॉर्मन्साचेर वयतले. हय, कारण शेवटी म्हाका न्याय दिवपाक जाय पार्टीचे. हाका आज सर मुख्यमंत्र्यान खंय तरी राज्यपालांची भेट घेतली आनी रिशवाचे वारे खंय तरी चालू आसा. ते मागीर सगळे गजाली मागीर प्रिंट मिडिया, इलेक्ट्रॉनीक मिडिया वेगवेगळ्या हातून केला. कितें म्हणजे ते आपापले अंदाज काडपाक तांकां कोणें हाडूना. आमचे मित्र ते सगळे अंदाज काडीत रावात. पूण एक खंय तरी एक आसचें की कितें म्हणटा ते नाका जाल्यो खबरी म्हणजे स्टँडर्ड ऑफ हें आसता वेवस्थीत जर आसत न्ही बातमीचेरूय बीन लोक विश्वास दवरतात. म्हणटकीर त्या खातीर तांणी मेळप हें तांचें काम आनी तशें हांवूय मेळपाचो आसा. तुमी वयतले मेळपाक? हय. ओके. कितें कारण आसा सर? सदींच्या वेळ अच्छा. मेळपाक आसता. काही गजाली नव्या वर्साक हें जालें वचूच ना नव्या वर्साक. ओके. तर CMची भेट म्हणजे ती रुमर्स म्हणटा तुमी ते रिशफलिंगाचे हेजेर विविध विशयांचेर चर्चा आसता ती सरकाराचो भाग न्ही तो कामाचो भाग. प्रत्येक कामाच्या भागाचोच खंय तरी हें व्हरून ताका लावप आनी तें करप बरोबर ना. सरकार वेवस्थीत चलता, स्थिरतेन चलता. जे कितें निर्णय जावपाचे ते योग्य वेळाचेर निर्णय जातले आनी तेन्ना तुमकां सांगून करतले. ते हळू ते चोरी हांगा करपाचें ना.